भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. द्वितीय नियमान 28:28 आमी जायते पोटी ही वळी आयकला आनी परतून उसान मागला. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वाद असो बेसम असो कुरपेसो मात्र न्हय देव भिरांतीन बरलो म्हयनो हो आमचो जावं दी. मात्र न्हय पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्त्यान भरलो म्हयनो हो आमचो जावं दी. हो म्हयनो मागण्यान भक्तीपणान उपासान खर्च करूं तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मरिफात पवित्र उदेशी आमकां बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी आनी आदार दिवं दी. हे घडी हे सकाळीच्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपया. अर्घ दिवया बापा तुका आमी अर्घ दिता. सगळे म्हयने सगळे वर्स आपूर बायन आमकां दोन चलोन व्हरना साय आमकां राखोन साय आनी आमकां सांबाळना साय. प्रत्येक तरान हर एक वेळ आदलोन पडच्या वेळार आमच्या हाताक धन तुमकां घट उबे करताय. त्या तुज्या मोगा खातीर आमी काळजांत हांव तुका अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिनवासता. मोगाच्या न्हू एक टेस्टमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरन हे सकाळीचे मागणे हांव आराम करता. मोगाच्या न्हू एक टेस्टमनी अशी आसता की एका क्रिस्ती भावाचो या कुटुंबाचो जागो अनेक क्रिस्ती व्यक्तीन घेतलो आनी ह्या जागेचे समस्या अशे आसले की एक 80 सण जागो त्या जागेन इतले समस्या आसले की आनी जी कुटाम रावता दोगा जाणां भुरगीं तांकां आनी कितेंच तांच्या जिवितांत बरेंपण म्हणलें नासलें. कितें ना कितें कश्ट भुरग्यांक काम ना, गांवांत पियोंक सुरू केलें, घोव पारगांवांत आसतो काम सोडून आयलो, वयल्या वयर कश्ट समस्या. कोणेंय सांगलें की आमकां कळीत आसा आजकाल आमच्या जिवितांत कश्ट म्हणल्या तक्षण अनेक वाट विसान पळय कितें प्रॉब्लेम्स कितें समस्या हे तुमकां कळीत आसा. आमच्या भोंवतणी हे घडोनच आसा ह्या दिसांनी. आनी ह्या व्यक्तीनी कोणाले विचारूंक गेली. विचारता आसतना ताणें म्हणलें की ह्या जाग्यार शिराप घाला आनी मात्र न्हय की
आनी कोणें कितें माट केलां आनी मात्र न्ही गे आनी कितें प्रॉब्लम्स आसा कित्याक म्हळ्यार रातचो एक दिवसा तुमच्या जाग्यांतल्यान चलोन वेता तो त्या स्वाते ह्या स्वाते वेता आनी मदेंच तो तुमचो जागो त्या जाग्या वयल्यान तो वेता त्या खातीर तुमकां हांगा रावोंक दिना अशे 500 प्रॉब्लम्सां एक सांगाता सांगली आनी ताणें निर्धार केलो की आमकां हो जागो नाका कित्याक म्हण इतले समस्या आसा तो जागो आमकां नाका आनी कोणाक सांगला रे कोणी हो जागो घेवंक तयार ना सगळ्या त्या एरियान कळलें की ह्या जाग्याची समस्या आसा म्हणून म्हणजे म्हाका न्हू कितेंच करूंक जावना ती कांगाल जाली खंय कोणा कडेन वचून बोलबें विचारताले वचून मात्र न्ही आनी कोणा विचार थकोन वचून कांयच करूंक जाय निराश जाली आनी त्याच वेळार परगांवांतल्यान एकलो व्यक्ती इंडियाक आयलो ताका एक जागो जाय आसता कोणेंय म्हणलें अळे असो एक जागो आसा त्या जाग्यार जायते समस्या आसा त्या जाग्यार 500 प्रॉब्लम्स आसात ती उदरगत ते पावना बट बारी उण्या मोलान दिता तुका जाय जाल्यार तो जागो घे पण तो वयर तें केलें तें म्हाका कळीत ना बट हो जागो जाय जाल्यार घे हो येयलो दैरादीक मनीस फाटल्या जायत्या दिसांत हांव हे मागणें आयकोन आसा ताणें म्हणलें खंयचीय आसूं दी हो जागो हांवूच घेता कित्याक म्हणल्यार म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसता आसतना हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळ रचलो देव जागो रचलो देव भुंयन रचलो देव आमच्या पक्षान आसता आसतना कोणें सांगला काणयेक ती बुल्ला जावं हांव न्हय आनी ह्या मनशाक डील केलें आनी दिताल्या मनशान म्हणलें पळय सेबा तुवें क्रिस्ती भाव तुका फसोवंक नाका म्हाका अशे अशे समस्या म्हणून लोकांनी सांगला हांव खंय खंय गेला जायते पयशे विबाड केला ताका सी तो व्यक्ती म्हणा लागलो की जशवान देवाचे उतार म्हणटा ज्या भुंयचे तूं पांय दवरताय ती भुंय तुजी जाताली म्हणून मात्र न्ही पयल्या कोरिंथरांत 3:16 म्हणटा सांपल तूं देवाचे देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा तर देवाचो आत्मो म्हजे भितर वस्तिकान आसता वयसला त्या जाग्यार देवाची दैवी सकत काम करतली ते हांव घेवंक तयार आसा आनी तुजे समस्ये देव परिहार करूं दी म्हज्या मोगाचो जागो सेल जालो आनी ह्या जाग्यार ह्या व्यक्तीन म्हणा तो म्हणटालो की म्हाका पर मेळ्ळ्या वेळार ब्रदर तो जागो हांवें घेतलो जागो घेतल्या वेळार सगळे म्हणा लागले की हो केदाळ सकयल पडटा हांवें कांयच करूं ना रजिस्ट्रेशन जालो जागो घेतलो त्या घरा भितर कंटिन्यू एक हप्तो मागणें केलें मात्र न्ही जाता तितले देवाचे उतार उसारले ब्रदर देवाचे ते खरे आनी जिवे म्हाका कळीत ना जागो घेतला दिसांत हांव दिसान दीस हांव उदरगते पावलो कित्याक म्हळ्यार डिट्रोनॉमी 28:8 म्हणटा की तुवें हातां घेतल्या एकडे वाचच्या आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:8 आमकां म्हणटा की तुझ्या कोठारांचेर तुज्या घराचेर जाग्याचेर तुवें हातां गेल्ल्या कामाचेर तुज्या बिझनेसाचेर खंय वावर करता त्या सुवातेचेर आणि तुवें हाती घेतिल्ल्या सर्व आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो आशीर्वाद घालचे देवान जावन आसा आशीर्वाद घालचे लोकांच्या उतरांनी आनी सांगणेनी न्ही आशीर्वाद करतलो देव सदांच आमच्या पक्षान आसा केदाळा साम चॅप्टर 91:1 एकडे वाचचे आमी साम चॅप्टर 91:1 आमकां म्हणटा की अपूर्व्यान म्हणटा की ताच्या आश्रयांत रावल्या वेळा ऐका वेगळे जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता पिंतीसपणाच्या आश्रयान न्हय काल्पनिक खाणयेच्या आश्रयान न्हय या व्याभिचार या प्रद्वारपणाच्या अनिष्काळपणाच्या आश्रयान न्हय गाळी शिरापाच्या आश्रयान न्हय पातका सांकळ्याच्या आश्रयान न्हय जिवीत दिवच्या जीव दाताराच्या आश्रयान तूं आज रावताय आणि सर पदवेदाराच्या सावळेंत तूं वस्ती करताय तो सर्वेस्पराक म्हणटा ताणें इतलेच तुवें आनी इतलेच म्हणूंक शकता की तूं म्हजो आसरो तूंच म्हजो आसरो हर एका दिसा ह्या जुनाच्या म्हयन्यान म्हणया जांफर रटावळेंत बिजी आसा कश्टांत आमी वळख जाल्या जांफर ह्या म्हयन्याक कोर्ट केस आसा जांफर सलवाते आसा देवाक सांगे देवा तूं म्हजो आसरो तूं म्हजें कोटे तूं म्हजें सर्वस्व आज आमची जिवीत त्या देवाक दिवया आसरो देवाचो सोदून घेवया साम 121:2 म्हणटा की हर एक दिसा आदार तुका त्या देवा थंय येता कित्याक ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार
ही बोई ताणे रचली, हो जागो ताणे रचले, तुका ताणे रचला, म्हाका ताणे रचला, तुझ्या भुरग्यांक ताणे रचला, हर एक ताणे रचला जावं सा. त्या आमी कोणाकडे विचारूंक जाय? आज विचारूंक जाय आमच्या देवा लागीं, आमकां रचल्या देवा लागीं, आमकां पोसच्या देवा लागीं, आमकां सांबाळच्या देवा लागीं आमी विचारूंक जाय, देवा आज कश्ट आसा म्हज्या जिवितांत, देवा सलवणी येयल्या म्हज्या जिवितांत, देवा अस्कस जाल्या म्हज्या जिवितांत. तेन्ना देव म्हणटा, पुता तुका उदरगते पावयता, एक कंडिशन, बेबदेपण सोंग. पुता म्हज्या सांगात तूं राव, हांव तुज्या सांगात रावता. म्हजे थंय चिपकोन राव, हांव तुजे थंय चिपकोन रावता. पुता आज तूं म्हजे थंय राव, हांव तुज्या मोकळ्यान वेता. पुता आज तूं म्हजे थंय राव, आज तूं उदकांतल्यान चलशी जाल्यार तूं बुडचो नाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, इतलेच समस्ये आमी देवा थंय चिपकोन रावूंक जाय. थोड्या फावटी आमी देवाले चिपकोन रावचे बोला खंय खंय वेता, खंय चिंता, कितेंय करता, आमची मोतच आमी बंद करून दवरता. हो व्यक्ती म्हणा लागलो की ब्रदर हांव 2 म्हयने हॉलिडे घेवन आयलो, ह्या 2 म्हयन्या भितर ह्या बोईंचेर हांवें माडयेर रोयली, मात्र न्हय गे आनी कितें उत्पन्न करूंक लायलो. थंय कामाक मनीस दवरलो आनी हांव पाटी गेलो. पाटी वचून 1 म्हयन्यांनी कामां थंय म्हाका अनेक पोस्ट मेळ्ळो. थंय तावन देवान म्हाका वाडयलें आनी हांगा आयिल्ल्या वेळार हांवें ते इल्लें घर मोड आनी इल्लेशें घर इम्प्रुवमेंट केलें. त्या घरान भाड्याक मनशां घाली, थंयच्यान भाडें येवंक सुरू जालें आनी कामाच्या मनशाक दवरले. कामाच्या मनशाची कूल त्या भाड्याच्या घरांत मेळोवंक सुरू जाली. तो इम्प्रुवमेंट जालो, कामाच्या मनशाक कामाची कूल मेळ्ळी, भाड्याक गिरायक मेळ्ळी. म्हज्या मोगाचे न्हू, हीच कुटुंबां, फाटलीं कुटुंबां कितली दीस जावन त्या जाग्यार कश्ट समस्या म्हणून सोदून सोदून धांवली. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा, सदां पयले देवाचें नांव, सगळें तुमकां मेळटा. व्यक्ती म्हणालो 4 वर्सां जावन तुजें मागणें स्टार्टींग केदां सुरू जाल्लें, त्या दीस उक्तो केल्लो हो बायबल आज मनशे बंद करूंक ना. आज हर एक आमच्या समस्येक क्वेश्चन आन्सर बायबल देवाचे उतार. वाचा वाचा वाचा, या बायबलाच्या आदारार मागणी करून सुरू करूया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 14 सुरू करूया. कीर्तना हर एक दिसा आमच्या समस्येत आसतना उक्तो करा जिविताचो बूक. जिविताचो बूक तुमकां कितें म्हणटा तें पळया. जिविताचो बूक म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर, तुवें हाताक घाल्ल्या सर कामाचेर हांव आशिर्वादीत करतलो. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 एकडे वाचया आमी. द्वितीय नियमान 22 28 वळी 13 आमकां आपुरबायन देवाचे तर म्हणटा की आयच्या दिसा पळया, सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो, सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. नाही शिमटी तू सदांच वयस सट्टलोय. हर एक दिसा उदरगती पावतले. पूण मुखार आणि केदींच सकल देवचो नाय. पूण एक शर्त आसा. ते शर्त खंयचे आयकव्या वेळार, आवाज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे कायदे. आज हांव तुका दिता ते सर्वेस्परा देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळयचे. ताका विधेय जावन हांवें तुवें चलोवंक जाय. आज ताचे कायदे हांवें तुवें पाळूंक जाय. ताच्या सांगाता विधेय जावन हांवें तुवें चलोवंक जाय. त्या दाडा सदांच देव तुका वंस बारतलो. खंय ग्रेस्कायन पयशान मात्र न्हय, ते पर इम्पॉर्टंट न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू, इम्पॉर्टंट जावन आसा देवाच्या मोगान, पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तेन, ताच्या कृपेन, ताच्या बळान सदांच आमकां तो भरतलो. पयशे आसता कितले भाव भयणी लागीं समाधान ना. आज ग्रेस्काय आसता कितले म्हण शांती ना. आस्तबदीक आसता बरे हुद्द्यार आसता. इवन आज पयशे ग्रेस्काय आसती कितली बाबणी दोळांतली दुकां गळयता जावं जाल्यार आज मागया देवा तुज्या मोगान म्हाका बोल. ताचे थंय चिपकोन रावया, ताचे थंय एकसाव रावया. तस सगळो म्हयनो आमचो चलोन व्हरतलो. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजूच्या पवित्र काळजाचो दीस आयचो जावन आसा. आमचे इकडे हात उक्ते दवरया आनी सांगाता मेळून काळजा हे जेजूच्या म्हणून ते जेजू काळजात अर्घ्य दिवया, आराधन करया आनी स्तुती करया वेळार.
Jezusa Vakya Buzvorecha Mogai Săleslasha Amga Sadunanga Mogai Săleslasha Amga Sadunanga वर्णिताओं Varnita वर्णिताओं जेजूच्या देव काळजा वर्णिताओं वर्णिताओं जेजूच्या देव काळजा देव काळजा परत म्हणे वर्णिताओं वर्णिताओं जेजूच्या देव काळजा वर्णिताओं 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 जेजूच्या देव काळजा देव काळजा मगाचनो आमका उपकार जेजून जायते दिला हांगाची 2 टेस्टिमनी ह्या वेळा आमी आयकुया. पहिली टेस्टिमनी. एक भयण बॉम्बे थावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत गाडी घेवन मालाड थावन बँड्रा हायवेर वेताना ताचें एक अवघड म्हणजे एक्सिडेंट जालें. गाडयेची मुकलीकूस सगळी पिठो जाल्ली पूण भुरग्याक कांयच जावना. म्हजी दुसरी साक्स. आयच्या दिसा म्हजो कॅन्सराचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी आतां ती पिडा म्हजे थावन नापयस जाल्या. हे दोनी इतले व्हड उपकार करन आमच्या दोगांयचो जीव वाचयल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता. देवाचे उतार म्हणटा साम चॅप्टर 91 वर्स 10 म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. पळय आमच्या मोगाचें यावयचे आनी पुताचे टेस्टिमनी. दुसरी टेस्टिमनी आमी आयकुया. एक भयण आपल्या भुरग्या विशयांत साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा निमाण्या शुक्रारा थावन आमच्या बाळाक ताचें नांव काल इहान मल्टिपल इंजेक्शन जावन आस्पत्रेक एडमीट केल्लें. ताचो ताप चड आशिल्लो आनी IVR आशिल्लो. डिस्चार्ज जाल्या उपरांत थोड्याच दिसांनी ताका परतून ताप आयलो आनी मस्त दीस ट्रिटमेंटार तो आशिल्लो. आमी डिवायन मर्सीच्या ग्रुपांनी दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागून आसल्या. तशेंच 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी देवा कडेन काकुळट मागून आमच्या भुरग्या पासत मागतेल्या. आतां 1 म्हयनो जालो. ताची ताप सगळो गूण जाला आनी तो बऱ्या भलायकेन आसा. येदी व्हडली पेकोवणी देवान लाभिल्ल्या खातीर आमी ताका काळजान थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 91 वर्स 14 म्हणटा तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निबारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. एकडे आमचे हात आमी उक्ते दवरया. जाता जाल्यार म्हज्या फाटल्या म्हणया साम चॅप्टर 91 वर्स 1 म्हज्या फाटल्या म्हणा जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्परा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तुंच म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे,
तूच म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो तूं विश्वास म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं म्हजो सडवंदार तूं म्हजो सडवंदार तूं म्हजो जीवदातार तूं म्हजो जीवदातार ह्या म्हयन्यांत ह्या म्हयन्यांत म्हजो पूर्ण विश्वास म्हजो पूर्ण हांव विश्वास तुजेर दवरता हांव तुजेर दवरता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुज्या दैवी सक्तेन तुज्या दैवी तुज्या दैवी पदवेन तुज्या दैवी म्हाका पदवेन भर सोम्या म्हाका भर ह्या सोम्या म्हयन्यांत ह्या म्हयन्यांत देव बिरांतीन जियोंक देव बिरांती म्हाका आदार दी म्हाका आदार आनी दी बळ दी आनी बळ दी सोम्या जेजू सोम्या जेजू तंस म्हजो आसरो तूंच म्हजो तंस म्हजो भरवसो तूंच म्हजो सोम्या भरवसो. जेजू सोम्या जेजू हांवें हाता घाल्ली हांवें हातां घाल्ली. सर कामाचेर सर कामाचेर तुजो आशिर्वाद देवय तुजो आशिर्वाद सोम्या देव. जेजू सोम्या जेजू म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सद्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर संदेशाचेर तुजी दैवीक सकत वतय सोम्या तुजी दैवीक सकत वतय सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या म्हयन्यांत ह्या म्हयन्यांत वायटांतावन वायटांतावन म्हाका राखून व्हर म्हाका राखून कसली सुमारेकार पिडा कसले सुमारेकार पिड्या आमच्या तंब सरशीन आमच्या तंबसर याना जावं दे येना जावं दी. सगळ्या वाटांनी सगळ्या वाटांनी आमकां राखोंक आमकां राखून तुज्या दुतांक धाड सोम्या तुज्या दुतांक धाड सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या संवसारांत ह्या संसारांत मारेकार पिडेन कष्टतल्या मारेकार पिडेन कष्ट दुबळीकायेन जियेतल्या दुबळीकायेन जियेत अस्कत काय सांपडल्या अस्कत कायेन तुज्या सांपडल्या. भुरग्यांक राखून व्हर तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर सगळ्या समस्येतान सोडय सोम्या सगळ्या समस्येतान सोडय सर्गीच्या ग्रेसकेन तुमकां भर सोम्या सर्गीच्या ग्रेस कायेन आमकां भर तुजे सोम्या. थंय एक जावन रावोंक तुजे लागीं एक जावन राव तुजे थंय चिपकोन रावोंक तुजे लागीं चिपकोन राव आमकां आदार आनी बोळ लाभय जेजू आमकां आदार आनी बोळ लाभय हालेलुया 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 म्हज्या मगाशनो प्रत्येक तास दनपारां 3 ते 4 लायव्हाचेर विशेष तिची पेकोवणी आनी ह्या म्हयन्या खातीर बेसांवा खातीर आराधना आसतलें जाता इतलें पळय भाग घेया आनी माग्या तुमचो दीस आयसो नंदन जाल्लो आशिर्वाद असो बेसांवा सुकुरपे असो प्रत्येक म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा चड जावन मिसाक वसा आनी म्हयन्याच्या पयल्या सुख जाता जाल्यार कुमसार जावया नाल्यार हप्त्यान म्हयने एक पोटी म्हणी कुमसार जाया कित्याक म्हळ्यार आमी जायते पटी त्या सस्कत घालून पडटा एक नितळ जिवीत बरें जिवीत जियोवया आमचे दीस ह्या संवसारांत कितले दीस म्हणशन म्हण आमकां एक कळीत ना जाल्यार सदांच नितळ जिवीत आमी सुम्या म्हाका समर्पीत करून एक नवें जिवीत आमी मागून घेवया आमेन. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज जुनाची 7 तारीख म्हयन्याचो पयलो शुक्रार फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मारोल अंधेरी हिस्ट हांगासर आसतले. सकाळी 10 थावन 3 वरां पर्यंत ही आसतले. आर्गांवाखाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान साक्रामेंताचे विशेष आराधन हांगासर आसतले. येया व्हड्या संख्यान सांगा एकामेकाक. तशेंच आज संजेर 8 थावन राती 12 वरां पर्यंत नायट विजील जागरण्याची रात आ लेडी ऑफ गुड काउन्सिल चर्च सायन मुंबय. आ लेडी ऑफ गुड काउन्सिल चर्च सायन मुंबय. तुमच्या कुटुंबाच्या सर्वांक तशेंच इश्टांक कळया आनी व्हड्या संख्यान ह्या नायट विजील जागरण्याच्या रातींत भाग घेया. तशेंच आयताराच्या दिसा 3 थावन 4 वरां पर्यंत सर्व कुटुंबा खातीर आमी मागतल्या. यूट्यूबर हे मागणे आसतले आनी ह्या आराधना वेळार तुमच्या सर्व कुटुंबाच्या साद्या खातीर आनी तांच्या तेसावां खातीर आमी मागतल्या. समेस्तांक देव बरो दीस मागता आनी आमची कुटुंबां बेसावांनी आशिर्वादांनी आनी बऱ्या भलायकांनी देव भरून दी म्हणून मागता. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण पेरमुदे थावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे दूख 4-5 म्हयन्याचे पयले हर्दे दूख आनी तकली घेवन पडतले आनी ताची मोत सुकतली. डाक्टरान ताका लो BP आसा म्हणून सांगलें आनी 3 म्हयने वकात करचे म्हणून सांगलें. ताच्या उपरांत आमी
देवाचे उतर सदांच मागोन आसल्या आमी ते सदांच मागोन त्याच वक्तान कंप्लीट गूण जावं दी म्हणून मागल्या म्हयने वेता वेता टॅबलेट उणो जाल्यो मागीर एक टॅबलेट आसली पूण आतां ती खंयचीच टॅबलेट घेनासतना बऱ्या भलायकेन आसा देवान तिका पेकोवणी लाभयल्या आनी हे देवड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत तावन अर्गां दिता आनी तशेंच मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू दुसरी टेस्टिमनी गोंयांत हांव एक भयण आपल्या इश्टिणीची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजे फ्रेंड जुवान ताका आल्सर जाल्लें डाक्टरांनी सर्जरी करीचे म्हणून सांगलें त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच वाचून आसल्या आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या मागण्या भितर आमी भाग घेतल्या थोड्या दिसांनी परतून टेस्ट केलें आनी दोनी रिपोर्ट नॉर्मल आयले तें आतां बरें आसा देवान ताका पेकोवणी लाभून बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दिता अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू तिसरी टेस्टिमनी वेलेन्सी म्हणली भयण UK थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या दुवेक कातीची पिडा सुरू जाल्ली आनी तिका राती न्हीद पडनातली रातभर तें आंग करपितलें आनी इरारा येनासलें हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून देवाचें उतर सदांच ताच्या खातीर मागोन आसल्या आनी ताच्या उपरांत म्हजें भुरगें बरें जालां आतां ताचें स्कीन क्लियर जालां आनी ताका देवान पेकोवणी लाभयल्या येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू चवथी टेस्टिमनी एकली भयण गोंयांत हांव आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजो चेडवाचो इश्ट आस्पत्रेंत एडमीट आशिल्लो आनी ताका न्युमोनिया आसलें पूण डाक्टरान सांगलें तो सिरियस कंडिशनार आसा म्हणून ह्या वेळार आमी कंगाल जाल्या पूण ताच्या उपरांत आमी धैर्य घेतलें आनी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच भावार्थान आनी भरवशान ताचे पासत मागोनूच आसल्या आनी आतां तो बरो जाला देवान ताका ह्या अवघडांतले राखल्या खातीर आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दिता तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी मागल्ल्याक देवान ताका पेकोवणी लाभयल्या देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू